चावडी आरोग्य केंद्राच्या भंगार स्थितीतील वाहने अद्याप हटवले नसल्यानं नाराजी व्यक्त होत आहे। जनतेच्या पैशांची उधळपट्टी थांबवावी अशी संतप्त प्रतिक्रिया नागरिक व्यक्त करतायत। सामाजिक आरोग्य केंद्र चावडी काणकोण ह्यो उदकाच्यो टँक्यो उदक भरपाच्यो हे उदक भरपाचे मोटर हांकां खरी कायद्यान शेड करपाक जाय, पूण हे उगडे आशिल्ल्या कारणान हातून उदक भरून शॉर्ट सर्कीट जावन हे जळटात आनी हांगा जर कोणी ऑपरेटर बी येत जाल्यार तोय बी जड मरपाचो आनी मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे येता की तांची सारकी नाशिल्ल्यान हे उजो पेटलो म्हूण। खरें म्हणटा जाल्यार हांकां शेड बांदून दवरपाक जाय, कारण एक खंयच्या परिस्थितीत जळपाक शकता, पूण ऑथॉरिटीचें लक्ष ना, कारण हो पयसो तो सगळो पब्लिकेचो आनी पब्लिकेच्या पयशांक लागून कोणाक दूख ना सूख ना। ह्यो आसात 2 एम्ब्युलन्स आनी एक सुमो गाडी आसा। ह्यो गाड्यो उक्तड्यार उडयल्यात कश्यो त्यो तुमी पळोवपाक शकतात आनी आमी हाजो इन गोवाचेर न्यूज केलो, त्यानंतर कोण तरी ऑथॉरिटी येवन हें सगळें पळोवन गेल्ले, पूण अजून कारवाई तशी जाली ना आनी हाका लागून मच्छर पैदास केंद्र जावपाक शकता अशें आतां लोक उलयतात। आनी ह्यो वेळ आसतना जर गाडी काडिल्ल्यो जाल्यार कितें बरें जावपाचें। हे पळय ह्या गाडयेन एक माजर आसा आनी तें माजर रेस्ट घेता आनी परिस्थिती बिकट आसा, ग्लास उगडे आसात आनी ताका लागून हातून डेंगू मलेरिया सारके रोगाक आमंत्रण येवपाक शकता। ही सुमो गाडी आनी की परिस्थिती पळय कशी आसा ती, ग्लास उगडे, हातून सोरोप बिरोप येवन रावले आनी कोणाक चाबले जाल्यार कोणी मरपाक शकता। आमी हो 3 म्हयने पयलीं न्यूज करून दाखयल्लो, पूण अजून तशें कांय ना। दिसा ऑथॉरिटी कोण आयिल्ले, पूण कितें एक्शन घेतली देव जाणा। पब्लिकेच्या पयशांची इबाड, लोक जाल्यात बेजार, कशी परिस्थिती करून दवरल्या गाडयांची पळयात। काणकोण तालुक्याच्या चावडी काणकोण हांगा आरोग्य केंद्र आनी हे आरोग्य केंद्रा भायर 2 एम्ब्युलन्सी आनी एक सुमो गाडी जी आसा ही स्क्रॅप कंडिशनान उडयल्ली आसा आनी हाजो आमी न्यूज इन गोवाचेर हायलायट करून दाखयलो। त्यानंतर खंयची तरी ऑथॉरिटी आयली आनी हांगा पळयलें, ताची सर्वे केली आनी सर्वे कचऱ्या बॉक्सान उडयली आनी गेले। आयज गोंयांत तुमी पळयतात की मलेरिया डेंगू अशे सारके भयंकर रोग जावपाक लागल्यात आनी ताका लागून लोक खूब बिमार पडटात। कांय लोकांनी स्वर्गाचेर स्वारी केली, पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी खंयच पडिल्लें ना। आयज लोक विचारतात की कन्सर्न ऑथॉरिटीचे ज्यो तांचे प्रायवेट गाडी आसात त्यो बी त्यो गाडी अशेंच कुसोवन उडयतात काय गाडी बंद पडली की रोखडी स्क्रॅपाक दिता काय म्हूण। पळय जाल्यार खंयच्याच अधिकाऱ्याच्यो गाडयो ज्यो आसात त्यो घराबुका स्क्रॅप कंडिशनान दिसनात, कारण तांकां ताजी दूख लागीं उरतात आनी तांचे लोन काडून गाडी घेती उरतात आनी लोन भरतना तांकां नाकशें उडता आनी ती भायर उडोवप गाडी म्हळ्यार तांकां वायट दिसता, ताका लागून ते टायम पळोवन रोखडे स्क्रॅपाक दितात। पूण हे पब्लिकेचे पयशे ताका लागून हांचे कोणाक पडिल्ले ना काय कितें अशें आतां लोक उलयतात। त्याच बरोबर भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हाजें सुतक आनी व्हलें कोणाक नाशिल्ल्या कारणान ते खंय व्हडलेशें एक्शन घेनात, कुसून गेल्या वचूं, वायट जावन गेल्या वचूं म्हूण। आयज गोंयांत आनी भारतभर डायबेटीस पेशंट वाडपाक लागल्यात आनी हाजो जर कुशिल्लो पत्रो जर कोणाक लागत जाल्यार ताजे हातपाय कट कशे पडटले। तरी आसतना कोणाक वायट दिसना, कारण काम करनाका, पगार म्हयन्या मेळटा, ताका लागून व्हडलेशें कोण एक्शन घेनात। ताका लागून सरकारान आतां एक पॉलिसी काडची म्हूण लोक मागतात की हांगा एक बूक दवरचो आनी खंयच्या अधिकाऱ्यान एक दिसाक कितलें काम केलां आनी ताजे प्रमाणे ताका पयशे दिवचो, म्हळ्यार जितलें काम करता तितलोच पगार दिवचो। ना जाल्यार हे काम व्हडलेशें करनात, पूण म्हयन्या तांकां फुल्ल पगार मेळिल्ल्या कारणान व्हडलेशें इंट्रस्ट घेनात म्हणून असो लोकांनी आरोप केला। त्याच बरोबर लोक परतून डिमांड करतात की ह्या सगळे सरकारी अधिकारी आसात तांचे खंय तरी ऑडिट जावपा जाय, तांचे म्हयन्याक कितलें काम जाता, वर्साक कितलें काम जाता आनी तांकां पगार कितलो दिला आनी तांचे पसून गव्हर्मेंटाक आनी पब्लिकेक कितलो फायदो जाला, ताचे बेनिफीट कितले मेळ्ळा अशी स्टडी जावची अशें म्हणून लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।